आनंदाची गोष्ट असा आज या शुभदिनी शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचे अनावरण आणि ब्युटिफिकेशन जे जिल्हा पंचायतीने केला त्याचे उद्घाटन आज दवरले आसा। हांगा सगळे आमचे सरपंच, सगळे पदाधिकारी, जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष सुदेश नायक आणि इतर सगळे जिल्हा पंचायतीचे सदस्य हांगा उपस्थित आसात। एक बरी घटना दिवाळेच्या लोकांच्या मागणीनुसार आज ह्या शिवरायांच्या पुतळ्याचें अनावरण जाता। शिवरायाचो पराक्रम हो सगळ्यांक खबर आसा आणि सगळे लोक, सगळे जातीचे, सगळे धर्माचे लोक सुखी उरचे हे भावनेन ताजें जे राज्य ते आज सदांच प्रत्येकाच्या मनाक घर करून आसा आणि तांची भक्ती, तांचे पुतळ्याचे तांची याद करप हेच खंय तरी बरे राजकारणाकडे कडेन व्हरपाचें एक वाट आसा अशें म्हाका दिसता। आणि जिल्हा पंचायत अध्यक्ष बाब सुदेश नायक, सगळे मंडळ हांगसरले सरपंच, इतर सगळे कार्यकर्ते आणि आज एक उत्तम असे हे कार्यक्रम हांगा आयोजीत केला त्याबद्दल तांचे सगळ्यांच्या मनापासून हांव अभिनंदन करता। सगळ्यांक आपयल्ले काही पावसामुळे कदाचित कार्यक्रमामुळे सीएमाची खबर हांवें फोन केल्लो, सीएमाचे तुझ्या लोकमताचो कार्यक्रम लेट सुरू जालो पूण आनी आमदार खबर ना आमदाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमी आपयल्ले ते दिश्टी पडोंक ना म्हणून पत्रिकेचेर नांव घाता ते करता म्हाका काय खबर नासलें पूण आज पत्रिकेचेर हांवें नांव पळयल्लें योग्य पद्दतीन येता म्हणलें। कितें कारण बी सांगलां? वो प्रोजेक्ट आमी खूब प्रॉब्लम्स बारीक बारीक फेस केले पण दिवाडच्या लोकांनी खूब खंबीरपणान रावून आज तांच्या खातीर हो प्रोजेक्ट आज हांगा जाल्लो आसा। ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसा, सिनियर सिटीजन्स आसात, भुरगे आसात, हांगा जे डेवलपमेंट जाल्लें आसा ओपन स्पेसीचें थंय बसपाची सोय आसा, अभ्यास करपाक आनी कशें आसा सोलर लायट्स हांगा लायिल्ल्यो आसा। ह्या सगळ्या हितूंतल्यान हांगा हो जो जागो आसा तो सिनियर सिटीजन्स हांगा बसताले पूण तें झाड आसलें तेज्या पोंदा बसताले पूण एक बरो जागो, एक लेजर टायम तांचो बरो सांजचो एक हें करपाक लागून बरो जागो हांगा लोकांक मेळिल्लो आसा। हेज्या फुडें सुद्दां हो जागो जो आसा डेवलप करपाचो प्लॅन्स आसा, ओपन जीम आसत किंवा अन्य काही प्रोजेक्ट हांगा हाडपाचो एक हेतू आसा तो फुडल्या काळान जातलो पूण लोकांक खातीर एक बऱ्या तरेचो प्रोजेक्ट लोकांच्या फायद्या खातीर जावचो हेच जिल्हा पंचायती मार्फत आमी करपाक सोदता। आणि छत्रपती शिवाजी महाराज ह्या जगाचे आदर्श दैवत आसात आणि तांच्या खातीर आमी आसात आणि ताकाच लागून म्हाका दिसता तांची याद ही सदांच उरपाक जाय आणि म्हणून आज हें स्मारक जें आसा तांचें आज शिवराज्याभिशेक दिन ह्या दिसा हो कार्यक्रम करपाचो आमी ठरयलो आणि नक्कीच तांची प्रेरणा आमकां सदांच हेजे फुडें सुद्दां टोटल आमी 15 लाखाचें बजेट आसा ZP फंड फूल। थँक्यू सर।